तुमकां समजता देव बरें दिसते आज हांगासर आमी सत्तर सेकंदरी संगता मेळ्ळ्या आनी आमचे संगत आसात फादर अनिल डिसोजा आमचो विगारबाब तशेंच फादर विक्टर आमच्याच कुटुंबाचो आज 20 बाबा खातीर आनी बापू खातीर भेटयले आनी दोनूय कुटुंबाची आमी सांगेत आमी एकाच कुटुंबाची बापू चलून आज 25 वर्सां आनी बाप चलून 1 वर्स आमकां दूख भोगता कित्याक ते आमच्या सांगतना पूण आज श्रद्धांजली पळयतना आमकां येवंक आसतलो आसा तांणी तांचे जिवितांत कितें ते जियेले आमकां आसूड आसता बरें ताणें कितें केलां तें आमच्या जिवितांत आमी लागू करूंक आसा 2 उतरां बापू विशयान सांगचें तर बापू एक मोगारी मनीस मोंत तें भोव बरें कुशाली मनीस तो आनी धाकटून सांगलें बरी दुखल्या धाकट्याचो ताका हुस्को आसलो हांव ताका ल्हान आसतली जावचे पयलें मिलिटरीन तो आसलो जाल्यार 4 गांव भोंवलो मनीस सख्या सांगता चेरलो मनीस आनी सगळ्यांक कुटुंबादारांक बऱ्यान तो व्हड जातालो आनी तशेंच कुटुंबाच्या सर्व सद्यांनी आमी सांगता जिवन ताची एक आशा आसतली आनी सगळ्या सांगता खंयचेय एक ओकेजन जावन तो आसतलो आनी गरजेन पावचें म्हळ्यार ताका एक ताची एक कॅरिस्मा तशें सगळ्यांक उपकार करचो आनी सगळ्यांक गरजेन पावचें आनी ताची कामां ताणें आमकां सगळ्यांक वचून मिलिटरींत आसतना देशाची सेवा तो करनासलो धाकटो खातीर बरें वळख आसा म्हळ्यार चड जण आसा म्हणून आनी ताचे विशयान आशें आनी बरयता सांगलें आमकां सुडाल उतरांनी पूण बापूचो म्हाका एक उडास आसा ताचो मोग आमच्या कुटुंबांत हें आसलो कितेंय जावन खंयचेय प्रोग्राम जावन तो सांगता आमकां ताणें सांगात दिल्लो आसा आज आमच्या सांगता धाकटू आसा मावशी आसा धाकटू आसा तशेंच दिश्टीबाई बाबची धाकटो आनी सांगता आमी मेळटाना ताचो आज उडास करतना ताणें केल्लें तें बरें काम 25 वर्सां जाल्यारय आमकां उडास विसरून वचूंक ना ताचे आत्म्याक आमी शांती मागतना आमी इंत विस्वास करता की आमच्या विस्वासान पातयेता की स्वर्गाराज आसा तशेंच आमच्या बाबा विशयान दोन शब्द हांवें उलोवचें जाल्यार आज हांव ह्या स्थितीर सिस्टर्स जावंक पावलें तर ताच्या जिणेची प्रेरण हांवें जोडिल्लें म्हज्या जिणेन तो एक सिंपल मनीस I could say he is silent by nature, words of man of few words. सतत उलयनासलो पूण हार्ड वर्किंग मस्त कश्टांनी ताणें आमकां वयर हाडलें बरें शिकप आमकां दिलें आनी देवाची वळख ताणें करून दिली आनी आमकां आज आमी खंयच्याय एका फुडाराक पावले जाल्यार ताचे कश्टाच्या जिवितांत ताच्या सांगता मायन आनी बाबान दोगांयनी वाडयलें पूण आज तो स्वर्गाराजार आसतना आमकां पुराय विस्वासान सांगीत की तो स्वर्गाराजार आसा दोगी स्वर्गाराजार खंडीत जावन आसात तांची जिणी सादी ऑनेस्ट अँड एक्झाम्पलरी तातूंत आज तांच्या आत्म्या खातीर शांती मागून इतलीं जाणां आमी हांगा आसत जाल्यार तांचेर मोग दवरून तांणी केल्लीं कामां आमच्या जिवितांत ते उडास करून आमी हांगा एका कुटुंबा आसतलें एका कुटुंबा बरी आमी हांगा सांगता मेळ्ळ्या भूमी तितली बरी ना म्हळ्यार सवय नासतना जाल्यार म्हाका वर्ड्स मेळना बट वन थींग आय वॉन्ट टू से वॉट एवर देयर लायफ वॉज एक्झाम्पलरी and they are in heaven and we carry on their legacy and the charisma that they have given to us to our family members. तांचे खातीर आज आमी उबो रावन ससनाचो विशय मागया एक नमान बरी आनी एक
Respectfully, naman balik ito ang lesson ni Jesus na last kaya ito doon sa tayo ang spring for Diyos ni Jesus. Susunod siya ang dahil sa niya ang nagdatakan sa niya pag-alis na malalagay siya yung Amen. Siyempre din. Sugita bawa garbapa, isor to dis gram ka bawa kerway. Ang gabot macam tu mogang sangat hardling. Tuwing amche jivitan kirlen, boleh mengurut kontiap tukang erga balidan bedom. Wau kasih lagatir ami tukang erga ditang tukang idit wastam. Bapak ketir sonong gabot mantul bawa kerja, jadui bawang katir, bau jaman seni dapur, jadugani bawang katir para demi tukang erga ditang dit wastam. पंचजीवितांत पंचमरिपात आमका फुट माचान मोगाचान वाड्यागरा साहित्य बोरे पत्वे केले पंचजीवित एक आदर्श जीवितां वेदिले ये आजमी साहित्य अंगसर हाई केले बापा या सुर बोरे पनागाती तू केल्या आम्ही अलगलिता तो कामी दिन वास्ता जो प्रवादी म्हणता देवान दिले देवान वेले देवाचे नाव असले दाव तू केल्या सकल बरे पनाकर आजमी तुका असे दाव तो कामी देव बरे करून दाव तुझो उपकार आजमी आठयता तर बाबा त्या दोघांनी बाबांक तुझ्या संगता तुझ्या रासान तू घेतलाय असता सस्निक विषय होती तुझ्या मुखामळसो वैभव पळोवंक निरंतरी ताका फोव कर आणि हांव दोघांनी बाबा मरी पात त्या कुटुंबाचेर तुजी निरंतर आशीर्वादां तुझे बोरे मन सदांच वाळय आणि या कुटुंबाक सदांच एकवटान मोगान बऱ्यापणान तू सांभाळ आज या दोघांनी बाबा सोब दास करतना तांणी दाखयलेल्या त्या वाटेर सोब लोक आणि आमची एकल्याची जीवित एक आदर्श जीवित रूपीत करूंक आमकां तरी एकल्याची तो आदार दी तर बाबा आज या दोघांनी बाबा सोब दास करन तांचे कधी तुका दिन वाचताना ताच्या कधी मी मागताना या कुटुंबान आमकां सांगत हाडला आणि आमचे कधी जेवण तयार केला या जेवणाचे तुझे आशीर्वाद हो हे जेवण तो पवित्र कर जेवण संकेत मोगा असो एक वड असो तर आमच्या मधलो मोग तू सडे एक वड तो धीर कर आणि आम्ही एकामेकाच्या सुखा दुखान निरंतरी आदार देऊ सांगत देऊ आमकां बरें मन दी या जेवणामध्ये आमच्या कुडीक भलायकी दी आत्मीक दगाय दी आणि तुवें आमकां विविध बेसामरी पाक दिल्लें दिसता आमी जारी करूंक निरंतरी वावरूंक आमकां कृपा दी बाबा हे जेवण सेवत असताना या संवसारांत जेवण असताना भुकेवच्या भावना सुईवडास काका बऱ्या मनाच्या मनशा मारिपाक तांकां एक जेवणाची कृपा तो लाभय या आमी मागता तुज्या वता जेसूचे नांवी